फॅमिली की शेंचे आतां पातोळ हाताले सो त्यामुळे शेअर करताले रेसिपी करून शेअर मेळोंक कोणाचे च्या केले मॉर्निंग ब्रेकफास्ट गेलो पातोळ्यांनी चाव ओके चोया मुका मुगे व्लॉग आख्खो मागीर हांवें DIY भितर सरलोलें थिंगा हांव शूट कोत्ता ओके आनी म्हाका ते जे व्लॉग्स ते मेळ्ळोले करताय जा सांगाय हांव म्हाका कमेंटा मागीर पार्सेल पार्सेल मारगांव सारकें क्वीक कोणा कितें कलेक्ट करपा येयलोली आमगे पार्सल कोणा मेळपा येयलो दाखय तुमकां मागीर कोटो तुमकां कोटे तुमकां अडते आसतली ब्लॉग बी चोयता आसता तेगेले सो थिंगा ऑपोजीट आहलोले मागीर बाब सोदायता म्हणून या म्हळें चोया म्हळें आनी हां बरें आनी वयता आनी गेलो न्हय ग्रावंड फ्लोरार फर्स्ट फ्लोरारू गेले सो नेक्स्ट टायम येतली बट आहा जायते हा आयटम्स चोवपाचे नेवपाचे रिजनेबल रेट्स बरे आहाय ओके सो आतां वयता टायम जालो आनी तो आनी चोवपाक गेला वयर रावन सायबा वचना पळय या म्हणलें तेका ओके आनी मागीर मेळटाय सारको गडबड आनी ट्रॅफीक सारकें चड आसा तेका लागून ओके मागीर मेळटाय DIY आसा थोडेशें गेलां हे शेनोना गेलां शॉपिंग हे कितू पडले रे असो स्पेशल एक गेला तो 90 रुपीजां पडला आनी हाचो एक गेला एका 181 वुडाचो
आनी हे कुशन आहा पळय 590 ओके. असो एक घेयला म्हाका जाय आसलो सो थोडेशें बारीकशें शॉपिंग आनी बॉटल घेयल्या ग्लास 93 घेते तर 200 आनी एक पळय ही 240 सो इतलेशें शॉपिंग केलां. थिंगा जायते आहा म्हणटा टायम शॉर्ट आसलोलो पावना जप जप करून घेयला आनी भायर सरले. सो इतलेशें ते शॉपिंग केलां आनी घेतो म्हळ्यार जायती आहा टायमूय आसपा जाय आनी आमी हारी हारी गेली आनी जमकून येयली कितें काम आसलो म्हण गेली आनी सो आनी केन्ना वयतली तेदो मागीर चयतलें कितें नावेलिंगूय पडला तेंगेलें DIY सो थिंग वचोन चयतली आनी कितें मेळट जाल्यार. होप सो हो व्लॉग तुमकां लायक जातो म्हूण समजता ओके. चोये आनी कमेंटान सांगाय केसो आसलो तो आनी चॅनला सबस्क्रायब कराय अजून कोण सबस्क्रायब केलो ना ते ओके. बेल आयकॉन प्रेस कराय दुसरें म्हळ्यार बेल आयकॉन प्रेस कराय तुमकां नोटिफिकेशन आवडो मेळो न्हू तेका AJ व्लॉग्स तेंकां विडियोचे हांवें तुमकां दाखयलां हांवें तेंको हांवें हें करपा दिलोलें ती कस्टमायज कोताय सो AJ कस्टम कॉन्सेप्ट सो टी शर्ट हांव दाखयत तुमकां बरी शेनोना 2 आनी म्हाका 2 सो बरी हाय दाखयत तुमकां तेमी कितें केलें तें आनी तेंगे मागीर कॉन्टेक्ट नंबरूय घातो हांव सो शेनोन ओपन कोता तेगेलें तुमकांय बी प्रिंट हें करपा जाय जाल्यार टी शर्टांचे चोय आनी मागीर तेंक कॉन्टेक्ट केल्यार जाल्यार हांव नंबर बी घातोलें तेंगेलो चोय चोय हिंग लाय बाबा सारकें लाय चोय आनी ते मानी कितें केलें तें मागीर दाखयत तुमकां तेंगे विडियोज हांव शेअर कोतोलें बरें कोत्ताय ती चोय तेंक कॉन्टेक्ट कराय नंबरूय घातोलें डिस्क्रिप्शना सोमतो आनी तेको मागीर तुम उलोय पयशांची म्हणजे कॅश तें बी मागीर तें सगळें सांगतलें तुमकां कितकू जाय तें तुम सांगाय आनी कोराय ओके. हेचो हें एक हेचो हें दुसरें हो न्हू तेका एसलो प्रिंटाचो शामिरान हाडलोलें जाराचें सो तें तेगे पेड्यार जालें आनी तेका एसलें जाय म्हण तो सारको जीव हातालो हेचो तेणें बरें करून कोन्न दिलां हो कलर तो आनी तेजें चोय प्रिंट बरें जालें तेंगेलें म्हाका बरें लायक जालें. आतां हांव शेनोना घालपा लायतलें घालन दाखयता हांव हेचें बरें जालां कॉटन मॅटिरियल बरें दाट हाय दिसता जाला तेक मातशें शेनोना रोप लुजू सोंपता सारको सो चोवपाचें नेक्स्ट टायम आनी करपाचें मुगेली म्हाका बरी दिसलें हांवें घान फोटो काडना नेक्स्ट टायम घातलें आनी कोणा तें गिफ्ट दिवपाचें बर्थडे ते मनशां घायल म्हणटरी दाखयतलें बरें आहा हेजे बरें आहा बट तें मागीर घायल म्हणटरी कोटो तुमकां कोणा तें बी केलां तें आनी कोणा सो बर्थडेक म्हूण केलें तें दोनी गिफ्टी मुगेली हें मागीर दाखयता तुमकां तें केदों घातलो तो खबर ना तो मनीस मागीर कोटोलें कितें म्हाका लायक जालें तेंगे तें ओके. सो म्हाका तेंगे सगळें लायक जालां थँक्यू सो मच तुमगे व्लॉग चयतले सो बरें जालें तुगेलें फिटींगा बी बरें येयलें बाबाकूय बरें जालां थँक्यू सो मच ओके. आनी तुमी वसाय तुगे सबस्क्रायबर्स सांगता तेगे चॅनलाचेर वसाय तेगे चोय AJ व्लॉग्स सो तुम कोटोलें आनी तेंगे कॉन्टेक्ट नंबर घातोलें हांव डिस्क्रिप्शनान सो तुम कॉन्टेक्ट कराय तुमकां जाय जाल्यार आनी बरी आहा रिजनेबल रेट आनी बरें आहा
बरें तें ओके. आनी तेगले चॅनला सपोर्ट कोराय, लायक कोराय, शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कोडे तुमगे चॅनला चोयताय ते भाशेन. ओके, मेळची मागीर नेक्स्ट ब्लॉगा. ऐसे आज एक माला हें मुगो एक कोणागी जस्सी हें मुट्टू कोणागी कस्टमायज तेंगे डिजायन तो मागीर जस्सीचेर मागीर एसे एशें कोन्न सो एक कलर आसा तो हें मुगो दुसरें मटिरियल हें मातशें दाट एशें ओके. आनी हो मुट्टू एशें कोन्न एक मेळटा एशें कोन्न ओके. हें मारलो आहा टोकयो म्हूण आनी हाटल्यान एशें कोन्न ओके. आनी आज मारला भुरग्यागेलें एक आनी कोणागे डिजायन कोण धाडलो आपणा गाडी चोय भाशेन कोर म्हूण सो हांवें केलो डिजायन केलो तेका तेणें होगोत फोटो धाडला मुखार कांय ना तेगेलें इतलेंच मुखल्यान मुगो एशें कोन्न आनी हाटल्यान एशें कोन्न हाटल्यान हो आनी मुखल्यान सुसेगाद गोंयकार इतलेंच.